यूट्यूब फॅमिली असंच होता तुम्ही सगळी बरे आहे आणि तुमका सगळ्यांक माही मोगाचो येवकारी आमच्या यूट्यूब चॅनलान अँड गुड आफ्टरनून फ्रॉम गलो ऑल्सो गलवायाचे बोधा किचनात आयज आम्ही व्लॉग आफ्टरनूनसान हे केलं स्टार्ट केला आहे आणि ऑलरेडी मुगे रांदून बी सगळे जाले आता रांदलं ते तुमकां दाखयता राईस कुकरार राईस केलो हांवें आणि काल ती भणीन हाडो ती भाजी केल्या इल्लीशी की घोसाळी नुस्तें केलें ती शिजयल्या आनी तितून हें घायला आनी चय कोडी पॉम्पलेट्स हाडलोली ती यास्टनान हाडलेलोली तेची बेश्टें केलां ग्रीन अशें सोय घायनासतना आनी हे नुस्तें कसलें तें म्हाका एक्चुली तेजें नांव खबर ना तें आतां फ्राय करपा जाय कितें म्हणटा तेका मोडसो दिसत म्हाका नको एक्चुली कितें म्हणटाय तें तेका सो तुमकां खबर आसल्यार मातशें म्हाका कमेंट करून सांगाय हांवें तें शिकून आहलो म्हण हांवें मागीर तें घेतलोलें तें पिसीस सुकोवन येयल्लें तें नुस्तेकारान सो मागीर तें आतां फ्राय करपाक जाय आनी मागीर मेळटा तुमकां आनी गलू खंय गेलो आसतलो आनी हिंगा गलूगे चिकन आहायचें हितून तेगे चिकन शिजयलां आनी जाल्यार नुस्तें फ्राय करपाक येतलो तें ऑलरेडी 12:30 जायन गेलें आतां गलू यांचो येवन हिंगा बेडरुमाक बसला हाय गलू हाव आर यू हाय गलू टुमोरो गोइंग दादा हाउस गलू गोइंग दादा हाउस टुमोरो येस हो गलूगे नेल्स व्हडले जालो हाचे ते कट करपा दिना आतां चोया फाल्यां बीन करपा ते गेलो रे गलू One eternity later. गुड मॉर्निंग आयच्यो फॅमिली असोच म्हणटा तुमी सगळीं बरी आहा आनी तुमकां सगळ्यांक मागीर मोगाचो येवकारी आमच्या यूट्यूब चॅनलान आनी काल सान हांव कंटिन्यू करता काल मॉर्निंग शूट केलोले सो तो आयज कंटिन्यू करता सो ते दोनी व्लॉग एक बाराबर येतले आनी हांवें चोय आतां रेडी जालो वचपाक भायर सरता मातशें आनी गलू दाडा बारा दाडा येतलो ते करपा आतां आनी हांव म्हणटा मागीर वयतलें आनी मागीर मेळटा तुमकां दाखयता आयज मातशें घराक वचपा पयलीं हांव मातशें म्हगे एक काम करता आनी मागीर मातशें घराक वयता आयज आनी मागीर इवनींग येतलें आनी मागीर मेळटा तुमकां सी ऑल गुड इवनींग एवरीवन सो आतां तुमकां मॉर्निंग मेळ्ळो तें आतां इवनींग मेळटा कित्याक हांव गेलो आत्तां भितर सरलो घरा भितर आतां ऑलरेडी 7:30 जालीं थंय आनी गेलो ती कांय मुगे कामां जालें न्हय सगळीं पेंडींग उरलीं तुमकां खबर आयज सकाळच्यान पावस पडटा म्हूण बरो मोठो आसा मुगो आनी एक काम जालें मागीर दुसरें काम जालें मागीर हांव मागीर तशी कोणागे खबरेकूय गेलें हॉस्पिटलान सो थिंगांनी शूट केलें ना कित्याक बरें जायना न्हू कोणू बंद ना आनी तेंगे हें करप सो थिंग गेलें आनी उरलो सगळीं काम मुगे पेंडींग आहाय आतां ह्या दिसान पावस आहा न्हू सो मागीर चयता मागीर आनी केन्ना आनी आमी आतां येयलें घरा गलू सकाळीं दाडा घेवन गेलोलो आनी मागीर आतां तेका हांवें तासोन घेवन येयलें हांचे आनी आतां मातशें न्हांवन फ्रेश जातलें आनी डिनर म्हण तूं घरा कडेन घेवन येयलें थिंगा आतां आनी कितें रांदपाक जाय म्हण सो दॅट्स इट फॉर टुडे आनी हो मुगे मिनी व्लॉग सामको तेचेर आनी कांयच ना हाली मॉर्निंग गुड मॉर्निंग आनी येस्टरडेज मॉर्निंग गुड मॉर्निंग आहा सो प्लीज अंडरस्टँड आनी मातशें थोडे दीस दियाय म्हाका मागीर हांव सारकें रेगुलर व्लॉग्स करतलें आनी हय आनी म्हाका शिकून मोग दीत राहाय तुमी आनी आयज आमकां एक बर्थडे शाउट आवट आहलोलो बेबी स्कायला तेगे 10th बर्थडे सो हॅपी बर्थडे बेबी स्कायला मे गॉड ब्लेस यू विथ लॉट्स ऑफ लव हॅपीनेस अँड गुड हेल्थ एन्जॉय युअर डे आनी मगे हांवें एक सॉंग म्हणलें तेका सो तेंय तुमी आयकाय आनी कमेंट कराय आनी बेबी स्कायलाकूय विश कराय एंड दॅट्स इट फॉर टुडे आय होप तुमकां हो मुगे मिनी व्लॉग लायक जातलो सो प्लीज डू लायक शेअर एंड सबस्क्राईब टू आवर चॅनल टील देन गुड नाईट एंड मोगासो बाय गुड इवनिंग आय यूट्यूब फॅमिली कशें एकदम सगळीं सो आतां सगळीं बरें आहाय म्हूण तशें हांवूय बरो आहा काम बी सगळें बरें वयता आनी आयज 25th of August जल्माचो दीस बेबी स्कायला 10th बर्थडे आनी I wish you a very happy birthday. May God bless you. Enjoy your day. Happy birthday to you. Happy birthday to you.